गुड मॉर्निंग. जय आदिवासी. आमच्या एस टी भावाक, गोंयच्या एस टी भावाक भयणाक हांव सांगपाक इच्छुक आसा की आतांची परिस्थिती आमची कितें आसा. विचारपाक इच्छुक आसा आतांची परिस्थिती आमची कितें आसा. एस टी कम्युनिटी खंय आसा. एस टी कम्युनिटीक खंयचे सरकारान आमकां, खंयच्या सरकारान कितलो आदार केला. आमचे जे रायट्स आसा त्या आमचे रायट आजून कितें आमकां मेळना. आमकां आजुनी कमी कित्याक लेखता. आजुनी आमचे जे विचार करपाची शक्ती आसा ती फाटल्यान कशी उरता. आजुनी आमकां आमच्या एस टी कम्युनिटीच्या लोकांक रस्त्यार असो उगड्यार मार कित्याक पडटा. म्हटल्यार येणारे काळ जे आसा आमचे असो मार घालतले, भंय घालतले म्हणल्यार तांकां जाय तशें आमी जगतले मुखार असो प्रश्न आसा. हे कित्याक लागून घडटा. मेन कारण कितें, खंय चुकता आमी. आमी कितें करपाक जाय, कशें करपाक जाय, आमकां कोण सांगतलो. वाट आमकां कशी दिसतली. वाट दिसतली जाल्यार वाट दाखयणारो वाट खरी दाखयतलो की ती बेश्टी दाखयतलो. आतां हालींच जाल्लो इन्सिडन्स म्हटल्यार रामा काणकोणकराचेर हल्लो. तेका सपोर्ट करपाक आमच्या एस टी कम्युनिटीच्यो कितल्यो संघटना मुखार येयल्यो. कितल्या संघटनांनी तो विचार, जो इश्यू आसा तो मुखार वयर काडून धरलो. नांवा खातीर एक फावटी येयले म्हणत जाल्यार जायना. संघटना निरंतर रावपाक जाय आशिल्ली. जेन्ना एस टी कम्युनिटीची संघटना म्हणटा संघटना निरंतर रावपाक जाय इश्यू फाटल्यान. खंयची आसा संघटना असो प्रश्न येता. आमच्यो 16 संघटना जावं 18 संघटना सगळे विकत गेल्ले आसा. सगळे खंयचे तरी पार्टे फाटल्यान गेल्या, खंयची तरी सरकारा फाटल्यान गेल्या. कितें जालां. प्रेजिडेंट म्हणून जे मिरयणारे, आतां हेजे मुखार प्रेजिडेंट म्हणूनय तांकां विचारुया की बाबा तुमी एस टी कम्युनिटीच्या भुरग्याचे जेन्ना अत्याचार जाता जाल्यार तुमी खंय आशिल्ले, कितें करताले, कर्तव्य कितें आशिल्लें तुमचें, कित्याक तुमी मुखार येवना. आनी आतां एस टी म्हणून कित्याक गळ्यान घंटी घालून वाजयतात. इतले आमची चूक खंय चुकता जाता म्हणल्यार आमी जे आमचे लिडर म्हणणारे जे मनीस आसा ते खंयची तरी पार्टीन वचून आपल्याक स्वताक विकून दिल्लो आसा. त्याच बराबर आमच्या कम्युनिटीकूय तेणी ही संघटना हेजे बराबर, ती संघटना तेज्या बराबर अशें करून डिवायड जावन ते विकून दिल्ले आसा. खंयच्या आमच्या संघटनेच्या प्रेजिडेंटाक कापस्ताद आसा की रामा काणकोणकर जो एस टी कम्युनिटीचो आसा तेका न्याय दिना जाल्यार आमी तुमकां कशात वगी रावचे ना म्हणपाक कापस्ताद आसा ना. खंयचे तुमी जे मनान विचार करणारे एस टी कम्युनिटीचे लिडर म्हणणारे, खंयच्या लिडराक कापस्ताद आसा सरकाराक किंवा ह्या शासनाक विचारपाक की एस टी कम्युनिटीच्या मनशाचेर अत्याचार जालो ताका न्याय दी. खंयच्या लिडराक कापस्ताद आसा ना. जेन्ना एस टी खातीर, एस टी लोकां खातीर तो आवाज उठोवंक शकना. एस टी एक भुरग्याचेर अत्याचार जाता जे रामा काणकोणकर जो लिडर आमचो, भुरगो म्हणल्यार भुरगो न्ही, लिडर आमचो एस टी कम्युनिटीचो, तेजेर अत्याचार जाता हे कांयच उलयना. म्हणल्यार हे कसले लिडर. आमी मानपाचे तांकां लिडर. आमी जेन्ना आमचो आवय बापूय सुद्दां आमकां तेंचे कर्तव्य पार पाडिना जाल्यार आमी तांकां क्वेश्चन विचारता. बापूय
आमकां जर तर जोडून हाडून दिना जाल्यार आमी बापायक म्हणटा तुजें कर्तव्य आशिल्लें आमकां जोडून हाडून दिवपाचें, तुजें कर्तव्य आशिल्लें आमकां शिकोवपाचें, तुजें कर्तव्य आशिल्लें आमकां सूख सवलती दिवपाच्यो. तेन्ना आमी बापायक सुद्दां आमच्या विचारतात जाल्यार हे लिडर आमचे खातीर एसटी कम्युनिटी खातीर नांव घेता आनी आपूण वयर पावता आनी एसटी खातीर काम करिना जाल्यार आमचें कर्तव्य न्ही तांकां विचारपाचें अरे बाबा तूं करता कितें, करता कितें, तूं कितें चिंतलां तुवें, एसटी खातीर केन्ना मुखार सरतलो. बाळी आंदोलना सारके दोग जाण अशेंच मरपा खातीर तूं मोर्चा करुया म्हणटलो आनी मारून उडयतलो. बाळी आंदोलनाचो मोर्चा सुद्दां म्हाज्या दृश्टिकोनान तो मिसमॅनेजमेंट. जर तरी कोणी जो मोर्चा काडिल्लो आनी मॅनेज सारको केल्लो जाल्यार ते दोग जाण आमचे भाव एसटीचे ते आपले प्राण वगडिनाशिल्ले. सो ती जाली गजाल. दुसरी गजाल ही रामा काणकोणकराचेर जीव घेणो हल्लो जालो. आमी खंय आसा. रामा काणकोणकरान एसटी खातीर आवाज उठयलो, निर्भय रावन आवाज उठयलो, जाल्यार एसटी कम्युनिटी खंय आसा, कितें करता, केन्ना रावल्या. खरेंच तितूंतल्यान आनीक गजाल बरी दिसता. नवें नेतृत्व येता, नवे लिडर तयार जाता. तांचे कडेन इतलीच मागणी आसा, जे फाटले लिडरांनी आमच्या एसटी कम्युनिटी फटयला तशा फटोवं नाका. प्रत्येक नवे लिडराक आतां जाप विचारतली. प्रत्येक आमचे जी एसटी जनता आसा ती विचारतली आनी आमी विचारना म्हणून अशें घडटा. आनी एक दुसरी गजाल, हांव गौड, हांव एसटी कम्युनिटी, हांव डॉक्टर सत्यावान गांवकार एसटी कम्युनिटीचो म्हणून हांवें म्हाका स्वताक एसटी कम्युनिटी सकयल आनी हांव सकयल अशें म्हणपाचें आनी हांवें सकयल रावपाचें. हांगाच चुकता आमी. एसटी कम्युनिटी सकयल लोक म्हणटा जावं दुसरी कम्युनिटी म्हणटा आनी आमी सकयल धरता आमच्या जिवाक. इतलें लक्षांत दवरा. एसटी कम्युनिटीच्या भुरग्यां कडेन हांवें तरी पळयलां पर्सनली इमॅजिनेशन पावर जो प्रत्येक कला जी आसा, आर्ट जें आसा, कला 14 विद्या आनी 64 कला म्हणटा पळय, त्यो प्रत्येक कलेक इमॅजिनेशन पावर हो परफेक्ट लागता. इमॅजिनेशन पावर हो जाय आनी हो एसटी कम्युनिटी कडेन इमॅजिनेशन पावर पावरफूल आसा. जाल्यार खंयचे रितीन आमी कमी. आमी जेन्ना आमचे भुरगे जेन्ना आमकां कमी म्हणटा तेन्ना आमचे भुरगे तांकां स्वता मनाकूच ते कमी लेखता. आनी आमचे भुरगे इमॅजिनेशन पावर आसून, विद्या बरी घेवपाची टॅलंट आसून सुद्दां कमी उरता. कित्याक मेंटली आमी आमच्या जातीक पयलींच जी ABCD घालून दिल्ली आसा की आमी सकयल म्हणून. आमी खंयचेच जातीच्या सकयल ना आनी आमी केन्नाच क्लेम करिना की आमच्या सकयल सगळ्यो जाती म्हणून. आमकां दुसऱ्या जातीचे लागना, वायट करपाक लागना. तुमच्या मनान बरें करपाक दिसता जाल्यार दुसरी गजाल, पण वायट करपाचें आमकां लागना. आमच्या कम्युनिटीचेर आमी फोकस करपाक जाय, आमी मुखार वचपाक जाय. आमच्या कम्युनिटीक आमी धीर दिवपाक जाय, जेणे करून आमची येणारी पिळगी आसा जावं भुरगे आसा ते ताट मानीन मुखार वयतले. तांचो जो क्रिएटीव पावर आसा तो फूल फोकसान ते सगळो युटिलायज करूं शकतले. तेन्ना तुमकां कळटलें की बाबा आमची कम्युनिटी ही कोणाच्या सकयल ना म्हणून. आमची कम्युनिटी अशी आशिल्ली की आमी केन्नाच कोणाक दुखयनाशिल्ले. आमी निश्ठावंत आशिल्ले दुसऱ्या कम्युनिटीक. पूण एकच गजाल वायट जाता आनी वायट दिसता, आमचे कम्युनिटींतले थोडे आमच्याच कम्युनिटीचेर लोकांक
कम्युनिटीच्या लोकांक कुल्ले ओडटा तशें ओडटा. सो अशातली गजाल करुया आतां की येणारें जें लिडरशीप आसा, नेतृत्व आसा, तें बरे भशेन मुखार व्हरया, कम्युनिटी फर्स्ट म्हणया. आनी हांव एसटी कम्युनिटी, हांव गावडो म्हणपाक म्हाका लज दिसना. जग जाहीर करता हांव आज, डॉक्टर सत्यवान गांवकर फ्रॉम गोवा, फ्रॉम ट्रायबल कम्युनिटी, एसटी कम्युनिटी, आदिवासी, गौड. हांव प्राऊड आसा म्हाका. आनी म्हाका जें इमॅजिनेशन पावर आसा तें पुरेपूर आसा. आनी म्हाका एक म्हाजें सौभाग्य म्हणटा हांव म्हाका की हांव एसटी कम्युनिटीच्या हातूंत जल्माक आयलो. म्हाका प्राऊड फील जाता. प्रत्येकाक आमकां प्राऊड फील जावपाक जाय. आपूण गौड, आपूण एसटी कम्युनिटी, आनी आपलो आजो हो पयलो गोंयच्या धर्तरेचेर पावल दिणारो. सो हीच एक आमी शपथ घेवन मुखार सरया की आमी कोणाच्या सकयल न्ही, आनी दुसरी कम्युनिटीचें वायट करपाक आमकां लागना. आमच्या कम्युनिटीचें बरें आमी करुया, नेतृत्व आमी व्हरया आमच्या मुखार. आनी जे कोण MLA मंत्री जे जावन गेल्या जावं आसात ते आमचे खातीर कांयच करिना. आनी तेंचे खातीर आमी इतलेंच म्हणया, तुमकां एसटी कम्युनिटीक मुखार व्हरपाक तुमचे कडेन जायना. तुमी तुमची जी एसटी कम्युनिटीची जी समाज सर्टिफिकेट आसा तुमी सरेंडर करची, तुमी दुसरी जातीन वचचे आनी खुशाल रावचे. पण एसटी कम्युनिटींत आतां परते धवळाधवळ करपाक तुमी येवचे न्ही. हे रामा काणकोणकराच्या इश्यू वयल्यान आमकां समजलें लिडर आमचे कोण ते, आमचे कम्युनिटीचे संस्था कोण त्यो आमकां समजलें. आनी तांकां आमी टाटा बाय बाय करचें. वी हॅव टू स्टार्ट अगेन एज अ फ्रेश थॉट. थँक्यू म्हणटा तुमकां आदिवासी भावांक सगळ्यांक. आनी हो मेन करून म्हाजो व्हिडिओ आदिवासी भावांकूच आसा आनी विचार करपा खातीर काडिल्लो आसा. थँक्यू.